ज्ञानिष्ठनो भाग्यवान जुजे वजसो तेरिस आतामी संगति करूया बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सगळी बरोबर सोतमंता देवा सुरपुत्रा देवा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोस्तरा आणि जेजू क्रिस्ता तचे क्लास पुता कुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या बोरबी गोरबी संभवलो आंकवार वारी था सोलमलो मोस्ता था तने कोस्ट सोसले तका कुसा जुलो तो मेलो आणि तका कार निपिलो तो मेलने बोदे देवलो तिसर निसा बेलनतलो चिवों सलनो स्वर्गात सोडलो सुरपुत्रीदा देवा पक्षा उसव्या बसला तुईतां जिव्या आणि मेल्यांची मुंच विकरून येतलो सोतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकार पात्रांचे बक्षणे कुडीचे जीवन कोण सासनाचे जिवीत आमेन आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमक येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं सोगली आमचो दिसपट्टो घेस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुधारल्यांक भोगशिता तशी आमची पात्रां भोगोस आनी आमकां ताणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू सोगली भगवान मरिये देवाचे माये आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भगवान मरिये देवाचे माये आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भगवान मरिये देवाचे माये आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सोगली आदी आता आनी सदा सदा आमेन आता आमी भाग्यवान जुजे वाजाच्या तेरसाचे पांच कोण दोन जोम्यांनी जोमो पयलो आनी जोमो दुसरो हे पद्दतीन म्हणटले हांव हें कशें करचें तें पयल्या खोणांत आमकां सांगतलेत तीच मांडावळ उरलेल्या खोणाकूय आमी सांबाळची म्हूण मागता भाग्यवान जुजे वाजा तूं बाणावले देव पेरानीच्या घोराब्यान जल्मलोय आमचेय घोराबे बापाच्या मोगान भोर पयलो कोण जोमो पयलो आमच्या बापा स्वर्गीचा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संसारान जावं जोमो दुसरो आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशें आमची पात्रां भोगोस आनी आमकां ताणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार जोमो पयलो भाग्यवान जुजे वाजा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परजो लायताय जोमो दुसरो आमचे पासत मार्ग सायबा जेजूच्या शिसा भाग्यवान जुजे वाजा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत मार्ग सायबा जेजूच्या शिसा भाग्यवान जुजे वाजा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत मार्ग सायबा जेजूच्या शिसा भाग्यवान जुजे वाजा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परजो लायताय
आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा जो मो पयलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जो मो दुसरो आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन आमेन भाग्यवान जुजे वाजा बाबार्ताक लागून पिडापीठ सोसतल्या बाबा भयणीच्या आदाराक तुगेलोय आमची काळजा खोंतीन आणि दुखीन आसलेल्या थंय उगोड दुसरो कोण आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोस आनी आमकां दारी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तूं जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा भाग्यवो जुजे वासा तू जेजू सूर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासोत माग साहेबा जेजूच्या शिसा महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन भाग्यवान जुजे वाजा जेजूची बरी खबर पयशिल्ल्या लोकांक तुवें दिली जेजूचें राज वाडोवंक आमकांय तुजी उर्बा दी तिसरो कोण आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका पूण पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन भाग्यवंत जोसेफ आसा पिडेक सांपडलेल्यांक तुवें कुडी आत्म्याचो इलाज दिलोय आयजूय तुजी मजत मागतल्या पिडेवंतांक बरी कर चवथो खण आमच्या बापा स्वर्गीचा तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तूं जेजू सुर्याचो उजवाड परजो लायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा
भगवत तुझे वासा तू जेजू सुयासो उस वार पोसराइताय आमचे पासोत माग साइबा जेजूचा शिसा महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन भगवत तुझे वासा भगवत पुणी जीवन कैंडीक तुवें या संसाराक दोळे दांपले आमकांय शिगुणी जिवी जियोन एक भाग्यवंत मरण फावो कर पांचवो कोण आमच्या बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गार जाता तुझी संसारान जाव आमचो दिसपटो इरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोस आनी आमकां ताणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सुर्याचो उजवाड परजळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा भगवंत तुझे वासा तू जेजू सुर्याचो उजवाड परसळायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन भगवंत तुझे वासा आमचे पासत माग सगळीं प्रार्थुया देवा तुज्या याज्ञिका भाग्यवंत तुझे वाजाचे देखीन आनी म्हणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सुबेक आजियाच्या शिमापर्यान परसडायली तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगटून आमकां उत्तम जिविताची देख दिली आमी आमच्या उत्मीक झुजांत आनी असोक्तायेन पुण्यावन जिवीत जोडूंक आनी ताचेच मजतीन आमचोय बावार्थ अदीक आनी अदीक वाडोवंक आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमी जावंक मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन ह्या तेरसाच्या शेवटाक भाग्यवंत तुझे वाजाच्या मनाक गीत गावया तुझे वाजा आमच्या बाबा Bavan bozu, kurbin bu amkan.
pasa, am cea pava, tu ce pasot, arga moi ba. Ba pac Jesu, povintra mea, arga moi ba, sa sta, sa sta. Su se vasa, am cea pava, tu ce pasot, arga moi ba. Pac Jesu, povintrat mea, arga moi ba, sa sta.